नमस्कार। हांव कार्बिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। बुधवारा दीस दनपारां धोको वचपाची एके भिरांकूळ घडणेन संसल्यार कचऱ्याचो कारबार करतेल्या जाग्यावेल्या आसऱ्यान भितर उजो पेटलो। पूण थंय काम करतेल्या वावड्यांनी सुलसुडायेन म्हत्वाची पावलां उबारून उजो पालोवन फुडलें लुकसाण जावपाचें वाटायलें। Upon knowing that fire has been set ablaze, the workers rushed to the spot to tame the fire that erupted inside the Sonsoro waste management shed on Wednesday afternoon. Using presence of mind, the workers contained the fire from spreading by spraying water. The cause of fire is under investigation as authorities work to determine the circumstances that led to the accidental ignition. ये पाइप बंद हो गया। इधर उधर बीच में Mohit Karangate for Herald TV. मोता घालपाची इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशिनां बंद करून बॅलेट पेपराचो वापर करून नितीन आनी उक्तीपणी एलिसांवां कोची म्हण गोंयच्या उस्क्या बोरीत नागरिकांनी दक्षिण गोंयच्या कलेक्टराक निवेदन वो मेमोरेंडम दिवन विनंती केल्या। कितल्या जाणांनी मोतां घातल्यान ती ईव्हीएम आवेल्यान कोडून येना देखून तसल्या हातून उक्तो कारभार ना जावन नागरिकाच्या मुळाव्या अधिकाराक मार बसयता आनी ताचो परिणाम लोकशायेचेर जाता अशें तांणी म्हणलां। ईव्हीएमां बंद करून भारताची लोकशाय कशी सांबाळूंक जाय ताचेर तांणी भर दिलो। दिल्ली सुप्रीम कोर्टाचे लॉयर्स आमचो एडवोकेट भानू प्रताप आनी दुसरो एडवोकेट महमूद प्रचार तेमी जी चळवळ सुरू केल्या दिल्लींत ईव्हीएम हटाओ देश बचाओ इन त्या सपोर्ट आयज आमी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ताका एक मेमोरेंडम धाडला थ्रू डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर। आतां हे ईव्हीएमाचेर जायत्या लोकांचो दुबाव आसा, विश्वास ना। फॉर एग्जाम्पल फाटीं थोडे दीस राजस्थानाक एक इलेक्शन जालें तेन्ना जेन्ना इलेक्शन जाल्या उपरांत क्लोजिंग पोलिंग एजंटान एग्जाम्पल 100 वोट जाले म्हूण सायन मारली आनी क्लोज केलें। पूण जेन्ना कावंटींग केलें त्या दिसाक पार्टी ए 50 वोट्स, पार्टी बी 40, पार्टी सी 20 आनी पार्टी डी 10 म्हणजे 100 वोट जालो तितून 120 कावंटींग जालें। आनी हाचेर सुप्रीम कोर्टाचो एक लॉयर सुप्रीम कोर्टान थंय गेलो आनी इलेक्शन कमिशनराचेर थिंगाय कंप्लेन केलें पूण ताचेर कांयच हें जायना, तेजेर कांय ते एक्शन घेयना। हाका लागून जायत्या पब्लिकाक ताचेर विश्वास ना, दुबाव आसा, ताका लागून ही चळवळ सुरू जाल्या। आनी आमी आमचे एडवोकेट सुप्रीम कोर्टाचे एडवोकेट प्रताप प्रचार आनी महमूद प्रचार आनी भानू प्रसाद तांकां सांगूंक सोदता यू आर नॉट अलोन, गोवा इज ऑल्सो विथ यू। आय एम ऑल्सो एक कॉमन सिटीजन ऑफ इंडिया ज्या मनशाक ज्याक बाबान म्हणला तशें दुबाव आहा, म्हाकाय दुबाव लागता। म्हाका दुबाव लागता एज अ एज्युकेटेड पर्सन, थोडे म्हाका लिटरसी म्हणनाका ते अबाव लिटरसी लेवल आसून म्हाका एक दुबाव मागता जे सिक्वन्स बी आसा हे ईव्हीएमाचे। फॉर एग्जाम्पल बॅलेट कंट्रोल बॅलेट बॉक्स, मागीर तुजे व्हीव्हीपॅट आनी मागीर कंट्रोल युनिट आसा। बॅलेट युनिट, व्हीव्हीपॅट आनी कंट्रोल युनिट हे सिक्वन्स म्हाका दुबाव लागता। द कंट्रोल युनिट शूड हॅव बीन बिटवीन द बॅलेट युनिट एंड द व्हीव्हीपॅट। पूण हिंगा जाता कितें, व्हीव्हीपॅट मध्ये आहा द नॉन थिंकिंग डिवायस इज इन द मिडल and thinking device is in the last, which is the brain. So there could be manipulation being done because of this reason also sequence. हो माझा व्हडलो दुबाव आसा. So that is one the correction. But आमी कितें म्हणटा, it is general perception. आजच्या संवसारात the people who have invented and designed this machine, they don't want to have elections on electronic machine. Why India continues to do? So that has to stop. And it is earlier the better. Mohit Karangate for Herald TV. शेतकी खात्यान सॉयल टेस्टिंग लॅबोरेटरीच्या सांगातान शेतकऱ्यांक जागरूक करूंक मातयेची तपासणी करपाची कार्यावळ घडोवन हाडली। शेताची पिकावळीचेर मातयेचो कसो प्रभाव जाता ते विशीं शेतकऱ्यांक जाणवाय दिवंक आनी वांगडा सॉयल हेल्थ कार्डाचे फायदे कितें ताचेर भर दिवंक ही कार्यावळ घडोवन हाडली।
आयज बेसिकली सॉयल अबाउट द सॉयल हेल्थ कार्ड जे आमी सर्वीस गव्हर्मेंट ऑफ गोवा चालू आसा दिवपाक शेतकाराक. सो बेसिकली ते सॉयल हेल्थ कार्ड म्हणजे कितें, ते कशें रीड करप, कित्याक म्हणजे एडवांटेज कितें, सो हे सगळे गोष्टी आमी आज फार्मराक अवेअर करपाक. जायते फावट तुमी सांगल्या भशेन थोडी झाडां बेगीन पिड्यार जाता, सारे सारके टायमार घालूंक ताजेर बी तुमी कितें अवेरनेस करतले आयज, सारे बी कशें घालप जावं. हय, बेसिकली आज जशें हांवें म्हणलें की सॉयल हेल्थ कार्ड आसतलें पळय, बेसिकली ते सॉयल हेल्थ कार्डाक सगळें दिल्लें आसता, टायप ऑफ फर्टिलायझर दिल्लें आसता, ऑलरेडी कितें घालून, सो हे सगळे गजाली सॉयल हेल्थ कार्ड आसता. आयज फूल अवेरनेस हांगा करतले, सॉयल टेस्टिंग करतले तुमी आयज कितें. सॉयल टेस्टिंग पाक कशें आहा, सॉयल टेस्टिंग पाय करप पयलीं सॉयल कलेक्शन आसता. सॉयल कलेक्शन जाल्यो आतां ते आमी फार्मराक सांगतले. सॉयल कलेक्शन म्हणल्यार बेश्टे शेताक गेले सॉयल हाडले कलेक्शन जायना, ताका आमगे सॉयल सॅम्पलिंग प्रोसिजर आसा, कशें प्रोसिजरा प्रमाणे सॉयल काडप आनी ती केन्ना टायमार खंयच्या एनवायरमेंटाक काडप, हे सगळे गजाली फार्मराक अवेअर करतले आनी मागीर आमी आमचें काम स्टार्ट जातलें लॅबोरेटरीन. विदीन 15 days आमचे रिपोर्ट आमी फार्मराक कळयतले. Kiran Borkar for Herald TV. गोवा फॉरवर्ड पक्षान बुधवारा दीस पणजी डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसाक निवेदन दिले. तुये हॉस्पिटलाचो प्रोजेक्ट जाता तितले बेगीन पुराय करून तो चालीक लावचो, अशें त्या निवेदनान म्हणलां. फुडें पळयात. गोवा फॉरवर्ड पार्टी मांद्रे आमी आमच्या पार्टी प्रेसिडेंट बाब विजय सरदेसाय तांकां आमी निवेदन दिल्लें आनी तेंच्याच एका सांगण्यानुसार आमी आयज आमचें डेलिगेशन घेवन अध्यक्षाच्या अध्यक्षते सकयल आमी एक मेमोरेंडम दिला DHS डायरेक्टराक की तेतून जाता तितले बेगीन लक्ष घालून ते सुरू करचें म्हणून. सगळे कडेन प्रोपागंडा आसली, प्रत्येक वेळाचेर आमी थंय जेन्ना शासकीय कार्यक्रम जातात तेन्ना आमी पळयता की डेटी दितात आनी कारण लास्ट डेट आसली ही 26 जानेवारी दिल्या, पूण 26 जानेवारी हार्डली येवन तेकलो 4 दिसांनी 26 जानेवारी येता, पूण थंय कसलेच काही एक तेची तयारी ना. हांव त्या हॉस्पिटलाच्या कुशीक रावतां आनी ताका लागून एक ती आमचें जें तळमळ आसा ह्या हॉस्पिटला संदर्भात की पूर्ण पेडण्यातले लोक एक बरे एक सुसज्ज आरोग्याच्या दृश्टीन एक जी अपेक्षा धरून आसात ते आमकां पेडण्यानूच मेळटले म्हणून तेचे पासून वंचीत जायत आसात. 26 तारखेक वेगळ्या कार्यक्रमांची थंय आमी आतां घोशणा केल्ली आयकल्या, पण हॉस्पिटलाच्या संदर्भात स्पेशली हेल्थाच्या संदर्भात हांगासरलो थंयसरलो जो प्रतिनिधी जाका निवडून दिला तेणें हेचेर आजून पर्यंत आमकां दिसना कितें तेणें पावलां फुडें मारल्या अशी. सांगलें वयता की काम चालू, पूण आजून थंय तुजें प्लंबिंग, इलेक्ट्रिफिकेशन स्टाफ बाबा थंय कोण भरती करतले, जो ग्राउंड स्टाफ आहा थंय लागतलो तेची कांय हें ना, डॉक्टरांची आजून तरतूद कांय एक ना आनी कशा परिस्थितीन हें फुडें हॉस्पिटल वयतलें हें कळपाक मार्ग ना. तशें म्हटलें की जें 2019 स्टार्ट जावपाचें हॉस्पिटल टील डेट ओपन जायना, जेचो सुरवातीचो एस्टिमेट कॉस्ट आसलो 48 crores, जो आतां वाडोवन 52 पावला. पूण तो कितलो वाडटलो काय कितें, 75 पावतलो काय तो 100 पावतलो, आनी अशेंच आमकां पेडणेकारांक फोटेर वयतले काय कितें. फेब्रुवारीची 26 मडगांव विकसीत भारताचें एक्झिबिशन जावपाचें आसा. त्या एक्झिबिशनाक भारताचो प्रधानमंत्री भेट दिवपाचो आसा. हे मनान दवरून बुधवारा दीस विजय सरदेसायान आपणाच्या सांगाताक कांदाबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाच्या PWDच्या आनी खेडाच्या अशा साबार खात्यांतल्या सरकारी अधिकाऱ्यांक घेवन कांदाबा बस स्टँडार बारीकसाणीन तपासणी केली. विकसीत भारताचें एक्झिबिशन कसलीच आडखोड अडचण नासतना घडोवन हाडूंक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान फोन करून आपणाचो आदार मागलो म्हूण सरदेसायान सांगलें. फुडें पळयात. 6 तारखेक विकसीत भारत म्हणून ताजें एक्झिबिशन आनी रॅली हांगा प्रायम मिनिस्टराची जावपाची आहा. म्हाका मुखेलमंत्र्यान सकाळीं फोन केल्लो की हें सरकारी फंक्शन, हें पक्षाचें फंक्शन न्ही आनी तूं मातसो आदार कर विथ रिगार्ड टू रिलोकेशन कितें बस स्टँड रिलोकेट करचो पडटलो एक 7 ते 10 दिसां खातीर, तेन्ना जें टेन्युअर ऑफ द एक्झिबिशन आनी त्या दिसाक. सो आतां आमी हो हॉकी ग्रावंड आमी सोंसड्या वयलो इनर्ट घालून भरिल्लो, हे ग्रावंडाचेर आमी मेक शिफ्ट बस स्टँड करपाचें आहा. थोडी डिफिकल्टी आहा की मातशे बॉटलनेक्स आहा, तुमी पळयले आसतले, आमी आतां बसीन वचून पळयलां, मातशे वॉल्तां चड मारची पडटली, पूण 10 दिसां खातीर वी विल हॅव टू टॉलरेट. आफ्टर ऑल प्रायम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री, हें लार्जर हार्ट गोंयकारांनी दवरचें पडटलें. आमी आमचे सायडींतल्यान सरकाराक सगळे तरेचें कोऑपरेशन दिवपाक तयार आहा, पूण आमी तांकां सांगलां की जीं शेतां हांगा आसात माडेलान, जे
ट्रक टर्मिनसाचे खातीर एक्वायर जाल्ली त्या एरियेन वचचें न्ही म्हणून. वन म्हणल्यार ताका एक्सेसिबिलिटी ना आनी खूब काम करचें पडटलें आनी कंट्रोवर्शियल जातलें कित्याक लोकांनी ती शेतां रोयिल्लीं आसा आनी लोक ते पयलींचें ओरिजिनल लँड एक्विजिशन ओपोज करतात. हांगाच आमी जें कितें जाता म्हाका दिसता हांगा आमी जें दाखयलां ते आमचे PTCचे MD आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर जे हांगा आसात दे सीम टू बी सॅटिस्फायड दॅट अ मेकशिफ्ट अरेंजमेंट कॅन बी फिजिबल. फॉर वेनिसडे 24th चेन शैलेंद्र वालुस्कर. आयचे पारकोडे माडूंक आमचे मोदे कुडचोरेचो फिलॅन्थ्रोपिस्ट श्री शैलेंद्र वालुस्कर आसा. शैलेंद्र वालुस्कर हो उद्योग धंदेकार आसून ताचे कडेन काकोडा उद्योगाच्या वाठारांत 2 उद्योग आसात. एक क्रिस मॅन्युफॅक्चरींग कंपनी जो JSW रूफशीट तयार करता. दुसरो उद्योग UPVC आलीच ताका कोयंबातोर आउटस्टँडींग एंटरप्रेन्युअर म्हूण COSIDICI हाचो राष्ट्रीय पावड्यार पुरस्कार फावो जाला. चिकालीच्या बायो क्रुसेडर्सान घडोवन हाडलेले पारकोडे कितें ते सांग. ही स्फूर्तीन 30 आनी 7वें पारकोडे ताच्या तोंडांतल्यान आयकुया. गोंयांत आशिल्ले आनी संवसारांत आशिल्ले सगळे गोंयकारांक म्हाजो माये मोगाचो नमस्कार. हांव शैलेंद्र वेळुस्कर आनी हांव एक इंडस्ट्रियलिस्ट. सैमान नटिल्ल्या कुडचेरे गांवांत हांव रावतां. पयले सुवातेर चिकाली बायो क्रुसेडरांक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण म्हाका ही पारकोणी घालपाची आयज संदी तांच्यांनी दिल्या. पारकोणी बद्दल सांगचें म्हणल्यार आमी चवथीक आमचे जेन्ना सगळे कुटुंब मेळटा तेन्ना पारकोणी घालपाचो खेळ खेळटा. म्हाजो मूळ गांव ताळगांव आनी ताळगांवां आमच्या मूळ घरांत एक 50 ते 60 लोकांचे कुटुंब एकत्रीत जाता आनी आमी चवथ व्हड दबाज्यान मनयता. आमी सगळे कुटुंब एकठांय जातकीर टायम पासार करपा खातीर वेगळे वेगळे खेळ खेळटा, भजनां म्हणटा, फुगड्यो घालता आनी कांय वर्सां जालीं हांव ह्यो बायो क्रुसेडराचे पारकोण्यांचो खेळ तांच्या मदीं मांडटा. ह्या पारकोण्याच्या खेळान 70 वर्सांची जाणटेली तशी 7 वर्सांची भुरगीं व्हड उमेदीन भाग घेता आनी वर्सान वर्स हांव पारकोण्यो मांडटलो म्हणून आतुरतायेन वाट पळयता. हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन हे आमचे पारकोणी घालपाचे दायज जावन आसा. सगळ्या गोंयकारांनी ह्यो पारकोण्यांचे दायज राखपाक प्रयत्न करपा जाय, यत्न करपा जाय. हांव चिकाली बायो क्रुसेडरांक शाबासकी दिता की कारण तांच्यांनी हो एक मोठो प्रयत्न केल्लो आसा, एक मोठो यत्न केल्लो आसा आमचो हो पारकोण्यांचो दायज जिवीत दवरपाक. आमी आमच्या ह्या नवे पिळगे कडेन हो पारकोण्यांचो खेळ पावोवपा जाय. त्या खातीर आमी आमचे जेन्ना उत्सव आसता, आमचे तेन्ना घरांत सगळे लोक एकत्रीत जाता तेन्ना आमी ह्यो पारकोणी एकामेकांक घालपा जाय आनी हो पारकोण्यांचो खेळ नव्या पिळगेक कसो पावोवपाचो तो प्रयत्न आमी करपा जाय. आतां हांव तुमच्या मुखार म्हाजी पारकोणी मांडटा. कान दिवन आयकयात. जमनीर लोळटा पूण मेळो जायना. जमनीर लोळटा पूण मेळो जायना कितें तें सांग. देव बरें करूं. आयतारा दीस सुकोर कुरपावाडो आसलेल्या कोपेलान पोपेत सुकर सायबिणीचे फेस्त खुशालकायेन आनी खोल धर्मीक भावनेन समोर उमले. फेस्ताचे धर्मीक रितीन भाग घेवन मागणी करूंक आनी देवीक आशिर्वाद मागूंक कोपेलान उरपोटजुनी लोक जमलेलो. Kurpawado Chapel in Socorro resonated with religious fervor during the celebration of the feast of Our Lady of Perpetual on Sunday. The festivities included various religious ceremony, heartfelt prayers and lively procession, where devotees joined in mass prayers seeking blessings for their families and the community. The spirited participation showcased a strong sense of faith and community bonding among the residents.
Inacio for Herald TV. ऑल गोवा इंटरव्हिली शेरावली पंचायत का फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान नुवे स्पोर्ट्स क्लबान SCC लोटोली पोंगडा आड 4-0 गोल मारून सेमीफायनलाच्या पावंड्यार आपणाचो जागो राखून दवरलो. हो टोर्नामेंटाचो खेळ सेरावलीच्या युनायटेड स्पोर्ट्स क्लबान सेरावलीच्या पंचायतीच्या मैदानार घडून हाडलो. In an engaging match, Novem took an early lead with Aloysius Fernandez converting a penalty kick in the 21st minute. The second half saw Novem extending their lead through Santan Colaco in the 34th minute and two quick goals from Aloysius Fernandez and Melvin Fernandez in the 47th and 52nd minutes, respectively. Despite the 4-0 score, it was a competitive game with the Lutolium goalkeeper showcasing notable efforts. Novem Sports Club will now face Kunkolim Union in the semi-finals on January 25th. Inacio for Herald TV. फोर्थ ऑल गोवा वेटरन्स फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान वार्का वेटरन्स पोंगडान बार्देस वेटरन्साची 3-1 गोल मारून शॉटाच्या खेळान आपणाचो जागो सुगूर केला. हो खेळ मंगळारा दीस बातोरा युनायटेडान कुर्तोरे DYSA मैदानार घडून हाडलो. Narayan Mistry initiated Varka Veterans' lead with a goal in the 10th minute and Gavin Arauzo equalized for Bardes Veterans in the 24th minute. In the second session, Francisco Fernandez scored in the 36th minute for Varka Veterans, while Bardes Veterans' Shailesh Misqueen couldn't level the score in the 48th minute. Narayan Mistry completed his brace in the dying minutes, securing Varka's victory. Francisco Fernandez, popularly known as Pele, was named man of the match by Shailesh Prabhu, a member of Batora United. No, 48 months. Inacio for Herald TV. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड TV खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.